Malika MLA Sudhin Davlekar has come down heavily onto the government for its failure to control virus zone. In Ponda too, he said that cases are increasing. He also stated that the government had not taken the local MLA into confidence while making Goa Engineering College as a COVID center. If cases increase in Wadi Talawlam, we will have to have a lockdown with the help of Sarpanch villages, Davlekar said. Meanwhile, Minister Govind Gowde said that the hostel number 5 of the Goa Engineering College Farmagudi had been designated as a COVID centre with 80-bed capacity. Gowde was there along with the Deputy Collector Mamledar and other officials. Gowde said asymptomatic patients with mild symptoms would be kept here and the staff of 3 surrounding PHCs would come here in rotation. Totally failed के green zone सरकार आशिले पहिले हवे green zone सरकार असताना पहिलो lockdown झालो त्यांना सरकारात तुमका म्हणजे पत्रकार परिषद पहिली पणजी घेतले ते लक्षात दोरा त्या पत्रकार परिषदेत आम्ही सांगितले जे झोपडपट्टी स्पेशली वास्कोची बोगदा त्यानंतर ज्वारी नगर आमची शापूर एरिया त्यानंतर आमची बेतोडा आमची मडगावची आणि धारबानोडा ह्यो झोपडपट्टी इमिजिएट चेक करा म्हणून आज जर त्या ह्यातून पहिली चेक केले जाल्यार ही परिस्थिती गोंयचेर येवची नाशिल्ली कारण आज जे कितें पसरलां जे पोलीस सापडले आज दोन कडेन कंटेमिनेट झोन जाले एक बोंडा पोलीस स्टेशन आनी दुसरो आय टी हॉस्पिटल आतां ते एक्शन कितें घेता ते आमी पळयतले फोणेचे आनी चारय तिनूय आमदारांचे आमचे लक्ष आसताचे आज बाकीच्या आमदारांक तांणी कितें आपोवना जर तांकां जर बरें काम करपाचें आसा फोंड्यां फोंड्या वाठारांत किंवां कोवीड सेंटरां पॉझिटीव करपाक अशें करता आनी कितें करूं जाता म्हाका आपोवपाचो रवीक नायकाक आपोवपाचो सुभाष शिरोडकराक आपोवपाचो तें तांणी केलें ना तें तांणी करपाक जाय पयलीं तांणी आमी अगेन्स्ट कित्याकूच ना पयर तांणी मुन्सिपालिटीक प्रेतां हाडून दवरलें आमी खंय अगेन्स्ट आसा ती रातची कित्याक केली म्हणून हांवें रात्री खेळ चालय म्हटलें कारण हें सरकारूच रातचें कित्याक कितें करीत आसता हांव म्हणटा कितें दिसाचें हाडून दवरचे आमी पॉझिटीव रावता न्ही तुमचे बरोबर पूण तुमच्या हातूंत तेन्ना तुमकां एक तर ओपोजिशनूय नाका आनी तुमच्या हातूंतले मंत्री नाका आमदारूय नाका अशें आमकां दिसपाक लागलां कारण आज आमदाराक सुद्दां तांणी कुशीन दवरून थंय चार्ज म्हणून तांकां दिला आमदार सुद्दां बरें काम करता तांचे आमदार बरें काम करणारे आसा आज तांकां सुद्दां कुशीन काडून हें काम केल्लें आसा इतलेंच ना जे 3 मंत्री आसा हे तिनूय नांवां घेतल्या ती हांवें तांकांय कुशीन दवरल्या हे म्हाका सांगपाक जाय मुद्दम तांचे वयर कोण तरी हाडून बसयला ह्या मंत्र्या वयर आतां सरकाराच्या नकारात्मक धोरणा खातीर कित्याय कितें जाल्लें आसा आनी जवळ जवळ 1000 प्लस कोवीड पॉझिटीव केसीस गोंयांत जाल्यो आनी हो फैलाव जाता आसतना जे फोंड्या सारके वाठार आशिल्लो तातूंत सुद्दां भरमसाट केसी दिसान दीस जावपाक लागले जे आज तुमी संघर्ष करतात आनी त्या संदर्भान तुमकां सगळ्यांक खबर आसा दिसान दीस केसीस ज्यो आसात त्यो वाडत आसात आनी अशा दृश्टिकोनांतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी प्रत्येक तालुको जो आसा तो प्रत्येक जो मंत्री जो आसा ताजेर थोडीशी रिस्पॉन्सिबिलिटी घातिल्ली आसा आज एक नवें कोवीड सेंटर ह्या गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग हॉस्टेल नंबर 5 ताजी आमी पाहणी करपाक आयिल्ले आशिल्लें नवें हॉस्टेल आसा ऑलमोस्ट 80 पेशंट्स ते एकॉमोडेट करपाक शकता अशे तरेचो हांगसर आमी अरेंजमेंट करपाचे ऑलमोस्ट आमचे डॉक्टर जावन आसात मामलेदार आसात डेप्टी कलेक्टर हांगसर आयिल्ले आसात आनी जात तितली बरी सेवा दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा दोन गोश्टी आसा हांगा फक्त असिम्प्टोमॅटीक पेशंट जेंकां मातशें कितें मायल्ड फिवर किंवां मायल्ड कोल्ड किंवां मायल्ड जर कितें व्हायरस जर आसत जाल्यार तेंकां हांगा दवरपाचें आनी सामकें हें जें आसा सामकेंच जेका पॉझिटीव जें आसा तेंकां ESI जें हॉस्पिटल आसा थंय पूण एक गोश्ट आतां नवी MHHची गायडलायन्स येवपाची आसा की त्या दृश्टिकोनांतल्यान जशी वेवस्था जातली त्या प्रमाणे आमी वेवस्था करपाचें ठरलेलें आसात हें एकदम नवें कोरें हें हॉस्टेल आसात हावसकिपींग त्याच बरोबर सेक्युरिटी एन्ड ताका लागणारो जो मॅडिकल जो स्टाफ जो आसा तो स्टाफ जो आसा तो कसो पॅटर्न आसतलो की आमची ह्या फोंडा मतदारसंघान 3 PHC आफ्टर एवरी 72 hours तांचे स्टाफ येवन हांगसर अटेंड करतले मडकयची PHC आसा त्याच बरोबर आमची बेतकी PHC आसा आनी धारबांदोडाची PHC आसा ओके
अल्टरनेटिव्ह देऊ सगळे काही गोष्टी करतले त्या दृष्टिकोनातल्या आम्ही सगळे काही गोष्टी व्यवस्था हे संदर्भात आम्ही करीत असत आणि अशो काही गोष्टी करत असताना काही गोष्टी थोडेशो अभावे असतले असतले पण हे आपत्कालीन एमर्जन्सी सेवा आम्ही देतात सगळ्यांनी मानून घेऊची अशी ह्याच वेळेचे नाव म्हणतो. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.